नमस्कार, येवकार तुमकां हांव एनकाउंटर कार्यावळीन. जसो पावसाचो सीझन सुरू जाला तसोच आनी एक सीझन परत एकदा सुरू जाला, तो म्हणजे चॅलेंज आनी डिबेट्सांचो. आनी ह्या फावटी चॅलेंज आनी डिबेटाच्या सिजनाक सुरवात केली ती म्हणजे निलेश काब्राल, आमचे वीज मंत्री, पॉवर मिनिस्टर. अरविंद केजरीवाल आयले आनी तांणी सांगलें की आपूण 300 युनिट फ्री इलेक्ट्रिसिटी दितलो जर आम आदमी पार्टी गोंयांत निवडून आयली जाल्यार. आनी ताचे उपरांत निलेश काब्राल म्हणू लागले की ते पॉसिबल ना आनी तांणी डिबेट चॅलेंज तांणी मांडली. आनी आतां सध्या दिल्लीचे पॉवर मिनिस्टर सत्येंद्र जैन तांणी सांगल्या की आपूण आयतारा पावता, चॅलेंज एक्सेप्ट करता. ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा निलेश काब्राल तांचे कडेन. सर, आमी पळयता की जेन्ना डिबेट आसता किंवा चॅलेंज आसता तेन्ना एका विशयाचेर आसता. हांगा विशय क्लियर आसा. आम आदमी पार्टी म्हणटा की फुकट दिता, तुम्ही म्हणटा आमी फुकट दिवचे ना. मागीर आनी डिबेट आनी चॅलेंज कसली? सारखे तो त्यांचे म्हणणं कितें, पयलींच्यान ते म्हज्या फाटल्यान लागले, 2 वर्सां जाली. आनी कोण राजीव चड्डा जो ऑलमोस्ट 28,000 कोटी जो चेअरमॅन बोर्डाचो आसा, ते रीण आसा आनी ते 1 रुपया फारीक करना. आतां ते भुपेंद्र सिंग जो पॉवर मिनिस्टर आसा तो आतां सांगता की आपण आतां डिबेट करूंक सोदता म्हण. बट डिबेट कसलो तो म्हाका खबर ना. सो लेट देम कम. म्हाका चॅलेंज एक्सेप्ट, तुम्ही पयली चॅलेंज दिल्ली. चॅलेंज म्हणजे हांवें तांकां सांगलो की गोंयचो मॉडेल जो आसा इज अ व्हेरी गुड मॉडेल. आतां वॉट इज द मॉडेल? वी हॅव डन अ मॉडेल इन गोवा वेर वी डू नॉट हॅव टू टेक लोन्स टू पे कन्झ्युमर्स. म्हणजे आवर मॉडेल इज सच अ वे वी आर फिक्स्ड दॅट वॉट एव्हर रेव्हेन्यू कम्स वी ऑफ हँड आणि वी गिव्ह ड्राउन प्रोडक्ट जे 100 युनिट 1 रुपया 40 पैसे, 2 रुपया 10 पैसे. दिस इज द टॅरिफ. सो आवर मॉडेल इज द बेस्ट मॉडेल वेर वी डोंट. आता तो फ्री दिता म्हणटा पळय, somebody has to give money from some other source. In Goa, we have made the model in such a way that the source is the people only who sustain and who balance everything. And we are so cheap. दिल्लीन तशें ना. दिल्लीन 300 युनिट जातरी त्यांचे 6 रुपया 8 रुपया 12 रुपया टॅरिफ वयता. आमचो मॅक्झिमम टॅरिफ 4 रुपया. रिव्हेन्यू लिकेजीस प्लग करता आणि ते जे प्लग करून जे पैसे उरता ताजे आमी लायट फुकट दिता लोकांक. रेव्हेन्यू लिकेजीस प्लग करता खंय ते तेजे हांवें वचना. पूण दिल्ली आनी गोंयचे भितर रेव्हेन्यू लिकेजीस जावपाक तेंचे पळय मॉडेल आसा. दे आर फॉर्मिंग डिस्कॉम्स. ते 3 डिस्कॉम आर गिविंग पॉवर सप्लाय. दे आर बिलिंग देम ऑन द एक्च्युअल्स. तांकां अजूनय तेणे 1,500-2,000 कोटी तूं वेबसायटीर गेले जाल्यार पळयतले दॅट दे ओ दीस डिस्कॉम्स मनी. नाव रेव्हेन्यू लिकेजीस ऑन वीच लिकेजीस? रेव्हेन्यू लिकेजीस बंद करपाचो गोंयचो स्वता डिपार्टमेंट मेंटेन करता. वी आर नॉट गिविंग टू अ डिस्कॉम हू मेक्स अ कमिशन ऑन पीपल. सो ही शुड हॅव मेड दॅट रेव्हेन्यू लिकेजीस मे बी इन द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इफ देर आर. दे शुड टायटन अँड दे शुड हॅव गिवन दॅट थिंग टू द सिस्टम. आता पळय देर आर डिस्कॉम्स विच आर रनिंग देम अँड डिस्कॉम्स मस्ट बी मेकिंग अ प्रॉफिट. लायट तयार करपी कंपन्यो ना. डिस्कॉम म्हणल्यार लायट तयार करून घेवपी आणि डिस्ट्रीब्यूट करपाचे कंपनी. ते डिस्ट्रीब्यूट करता तेन्ना दे वील कीप दे मार्जिन्स. खंयची प्रायव्हेट कंपनी आपण जेन्ना करता तेन्ना मार्जिन दवरतलेच. गोंयांत आमी स्वता गव्हर्नमेंट स्वता करता म्हूण आमकां ते डिस्कॉम ना. आमी स्वता मेंटेन करता आणि आमचे वी हॅव ब्रॉट डावन आवर म्हणजे रेव्हेन्यू लिकेजीस फ्रॉम इट वॉज 18% टू 11%. नाव इट इज कम टू अराउंड 9%. अँड आय एम शुअर दॅट इन द नेक्स्ट 2-3 years इट विल कम टू 5%. हांगा एकूच प्रश्न आसा. परत लोकांक कळना की तुम्ही डिबेट कितें करता काय म्हणून. बीजेपी विल नॉट गिव्ह इलेक्ट्रिसिटी फ्री. इट इज ट्रू? ना. सी वी आर क्वेश्चन ऑफ फ्री. माझं स्टँड पयलींच्यान आसा. फ्री इज नॉट फॉर फ्रॉम वेर फ्री दिवचे ना ना. इलेक्ट्रिसिटी. कशें फ्री दिवूं शकता? हांवें पयरूच स्टेटमेंट केलो. उदक आमकां निसर्गान उदक फ्री मेवता. आमी ते टॅप करता आनी वी चार्ज ओनली द मनी विच इज यूज फॉर सप्लायींग. So it is free. Now electricity we cannot get free. The moment we get free, we will also give free. How you will get free? I don't know. That's why I want to ask him now how he is getting free. They are saying की हांगा TD ट्रान्समिशन एंड डिस्ट्रीब्युशन लॉसेस कमी केले, रेव्हेन्यू लिकेजीस कमी केले आणि ताका लागून आमी फ्री दिवता. ना. आमचे वी आर वन ऑफ, आय एम नॉट सेइंग 100% बेस्ट, but for the state of Goa we are brought down our transmission and distribution losses to a minimum. And we will, by putting underground cabling, we intend in the next 2-3 years we intend to bring it to the bare minimum, that is 4% of 3% distribution losses, which is because of transmission losses, not on theft or on all those licenses. So आमचे म्हणणं कितें आसा? So we are capable of doing this, of bringing within the parameters of what we buy and what we give without giving any profit in our systems.
वी आर गिविंग देम द लिस्ट टॅरिफ. सो बॅक टू चॅलेंज हें जाल्लें आसा की गोंयचे म्हणटा तुमी लिस्ट टॅरिफ तरी पूण ताजेर येता लोक म्हणटा की आमकां येताले ती बिलां चड येता म्हणून सध्या. पूण सध्या वन थिंग इज क्लियर, भारतीय जनता पक्ष एश्युअर करिना की आमी फ्री लायट दिना. ना म्हाका आता तांकां कोण आता दिल्लीक तांकां फ्री लायट कोण तरी दिता आसतलो तो फ्री दिवपाक. सी यू हॅव टू पे फ्रॉम दिस सायड. सी अल्टिमेटली गव्हर्नमेंट इज वॉट इट इज द पीपल्स मनी फ्रॉम डिफरंट रेव्हेन्यूज which are collected and the government gives it to different venues to see the people get the supply of power, water, or whatever. I want to ask him from where he is getting free power. So maybe I'll go and ask from where to take free and give it free. ओके, सो आता होच क्वेश्चन जर आम्ही परत दुसरेकडे घेतलो, अमित शहान वेस्ट बेंगॉल इलेक्शनाक सांगिल्ले की आम्ही फ्री इलेक्ट्रिसिटी दितली म्हणून. You can ask him also ki from where he would get the electricity free for West Bengal. Secondly, again let me finish. Greater Hyderabadaचे म्युनिसिपल काउन्सिल इलेक्शन जाले. We did little of research, googling. तातूनय एश्युरन्स आशिल्ले की फ्री इलेक्ट्रिसिटी. आसामाचे इलेक्ट्रिसिटी फ्री आहे. भाजपा बाकीच्या कडे फ्री दिता पूण भाजपाचो पॉवर मिनिस्टर गोंयचो म्हणटा खंयच्यान फ्री हाडटले का म्हणून. ना सी मे बी ते गव्हर्नमेंटान मे बी वेस्ट बेंगॉल गव्हर्नमेंटान वा आसामाच्या गव्हर्नमेंटान ज्यो आमी फॉर ड्रावन ट्रॉडन म्हजें कितें आसा एक व्हेरी सिंपल लॉजीक आसा. आमी फ्री दिता पूण नॉट इलेक्ट्रिसिटी. आमी फ्री दिता बाय वे ऑफ स्किम्स. म्हणजे 1,500 रुपया बायलांक वयता म्हयन्याक पर मंथ, जाण्टेल्यांक 2,000 मागीर अशें वी गिव स्कीम. नाव दीस हाव टू युटिलायज दॅट मनी इन वॉट. ना आमचे बिल जर आमचे बिल तो फ्री दिता म्हणटा पळय तांकां तेंचे बिल जर फ्री दिना आमचे बिल म्हाका दिसता मॅक्झिमम 140 प्लस ओनली 365 रुपीज जाता. ओय 380 380 रुपीज जाता 300 युनिट. त्यांचे बिल जर ते फ्री दिना त्यांचे बिल हजाराचे वयता. सो आमी वी गिव इन अ डिफरंट वे. सो आमी स्कीम दितात. सो मे बी वन सबसिडी दिता अकॉर्डिंग टू वी गिव टू द निदोन म्हणजे हू डिझर्व इट वी गिव. आता तेका हांवें पयर सांगलें न्ही. सी इन गोवा इन्क्लुडिंग म्हाजे लोकांचे सोड म्हाजे सांगता म्हाजे कडेन आय स्टे इन अ हाऊस अँड आय हॅव गॉट 2 अदर अपार्टमेंट्स विच आर क्लोज्ड. आणि थिंगा म्हजे 100 युनिट्स देखून जायना. 80 युनिट्स 110 युनिट्स जाता. आनी म्हाका कितें फ्री हांवें घेवपाचें. तेणें कितें म्हटलां की 100 युनिट 300 युनिट फ्री. तितून गरीबांक ना कोणाकूच फ्री. म्हणजे म्हाजे तेच 87% ऑफ पीपल विल बी बेनिफिटेड अकॉर्डिंग टू. अशें ते म्हणटा. 87 कशें दाखयचें म्हाका. अरे दॅट्स व्हॉट आय एम सेइंग. 87% सी देर आर 2 टायप्स ऑफ पीपल. 87 people% what he is claiming from where I don't know. Who are these people I don't know. जे 300 परस कमी लायट वापरता असे 87% आसा आणि तांकां फायदो जातलो. सो नॅचरली 87% हे डाऊन किंवा गरीब ना, ते मिडल क्लासूय आसा आणि अपर मिडल क्लासूय आसा. तेच सांगता तुका. सी हांवें म्हाजे प्रिंसिपल्स आर व्हेरी शॅटर्ड. म्हणजे कशें आसा, फर्स्ट ऑफ ऑल गोंयकार म्हाका एक गोंयकार दाखय की घरा कडेन तेंचे कडेन 2 फॅन ना, 2 म्हणजे एक टीव्ही बारीकशी टीव्ही ना आणि एक बारीकसो फ्रीज ना. हे गोंयकार म्हाका दिसता व्हेरी मिनिमम आसतले खंय तरी. आय डोंट नो. हांव म्हणटा गोंयकार आमचे हे मिनिमम आसतलेच. हेच जर कॅल्क्युलेशन केले जाल्यार 200 युनिटां वयर वयता. 2 फॅन, एक टीव्ही आणि एक फ्रीज जर वापरीत 200 युनिटां हांव कॅल्क्युलेशन करून दाखयता मिनिमम फ्रीज. सो वेन यू आर सेईंग दॅट यू आर गोइंग टू गिव 300 युनिट्स फ्री, what is that level of expectation what they want to give in Goa? आता त्यांचे थिंगा ती झोपडपट्टी येदेशे एक रूमान ते रावता. ते आनी घालपाकूच जागो ना. ते रावपाक दिवपाक ते भायर न्हिदता आणि जागो फक्त गोंयकारांक फायदो जावचो ना. कसो जातलो. म्हणजे खंयचे गोंयकार तशें हांवें सांगलें म्हाजी आतां 2 अपार्टमेंट. तुम्ही म्हाका एक कळना आता सध्या हे अजूनही लॉजिक कळना, सामान्य लोकांक कळना की या गजालीचो लोकांक फायदो जावचो ना गोंयकारांक. ही गजाल ओनली इलेक्शन प्रॉमिस. अजून इलेक्शन 6-7 महिने फुडें आसा. आम आदमी पार्टी जिखली जाल्यार करतली म्हणून आसा. जाल्यार तुमकां कित्याक दुखता एवरी टायम तुमी चॅलेंज डिबेट अशें करीत. सांगता ना रे हांवें खंय डिबेट करता म्हटल्यार हे फावटी तुमी म्हटलें की यो आपण डिबेटाक रेडी. ना हांवें कितें सांगलें की लास्ट टायम म्हाजे कडेन जेन्ना हांवें तो जो विशय मांडलेलो तेन्ना चड्डा परतून सांगतालो की तूं यो. सो हांवें केजरीवाला आतां परतून येयलो गोंयान आनी म्हणपाक लागलो हांव तेदूच स्टेटमेंट केलो की 300 युनिट फ्री दिता. तुजो मॉडेल म्हाका एक्सप्लेन कर. आमचो मॉडेल एक्सप्लेन करता. म्हणजे तूं एक्सप्लेन कर म्हणून सांगलें ताका. सो तेजेर डिबेट करपाक हांव आसा म्हणलें केजरीवालाचो. हाव यू कॅन गिव फ्री म्हणजे हू गिव्स यू फ्री टू गिव फ्री इज द मॉडेल वॉट आय वॉन्ट टू आस्क. बेसिकली मॉडेलाचेर डिबेट. मॉडेलाचेर डिबेट. दिल्ली लायटीचो मॉडेल आणि गोंयच्या लायटीचो मॉडेल जाली न्ही डिबेट तुमची एकदा. तरी सांग तो केजरीवाल येऊन त्याने पयर सांगले न्ही. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ दिल्ली अरविंद केजरीवाल
पोर येवन एक स्टेटमेंट केलो आणि आता त्यांनी होर्डिंगां घातल्या की ताणे चॅलेंज करना, ताणे फक्त सांगला पण 300 युनिट फ्री दिता. तेका लागून वो लास्ट टाइम जाल्लो डिबेट जाल्लो तेका कळूं ना. सो आता तेजो मॉडेल कसो, हू इज गिव्हिंग फ्री टू गिव्ह फ्री, ताणे दिता म्हटला. सो वाय यू आर वरीड? दॅट मीन्स आम आदमी पार्टी खरीच येतली आणि हे खरेंच जातलें म्हणून. आम आदमी पार्टी फ्री दिवू ना आनी कितें घेऊ, ह्या दिसांनी बॅगां दिता ती पयले हांवें कोणाक दिवपाचें कितें आसा दॅट इज गिमिक ऑफ वॉट एवर दे वॉन्ट टू डू. आमी दे हॅव पूट होर्डिंग्स आनी बाकीचे गोष्टी आमकां नाका. So what I am trying, whether they give free, they have to get elected first to give free. They are not giving free. Now also they can start actually. आता बॅगां कशी फ्री दिता, let them start paying the electricity bills of these people, ना 300 युनिटाचे. So that is, they are proving it. फाल्याच्या आपाच्या पैशांनी दिवपा लाय मत तांकां मातशे. So I want to tell him that you start giving. कितें की म्हणजे बिलां हाडून दिया बाला पैसे दिता मरे. आता why they are going after सरकार? You see commitment. So we are showing now only, we are starting paying your bills from today onwards. दिव मत तांकां मागीर कित्याक सरकाराक बिलां कित्याक? सरकाराचे म्हणजे खंयचे तरी पयशे काडून, हे पयशे काडून ते पयशे काडून हे पयशे दिवप, म्हणजे आनी खंय वाडोवप आनी हे करप, ते करताले. दॅट इज अप टू देम, दॅट इज नॉट माय दिस. बट आय हॅव सीन नॉट ओनली दिस इज, आय विल नॉट नेम द स्टेट, देयर वॉज अनदर स्टेट वेर दे हॅड गिवन फ्री वीज ऑन द इलेक्ट्रिसिटी आणि देअर आउटस्टँडिंग वेंट टू क्रोज ऑफ रुपीज इलेक्ट्रिसिटी कट करपाक पडली. म्हणजे इन द सेन्स इट वॉज ऑन द वर्ज ऑफ गेटिंग कट. And somehow they had to arrange and they stopped the freebie scheme. You can see Google and but how. So तसे दिल्लीचे जातले म्हणटा तुम्ही? 100% जातले न्ही. How can we sustain? See, Delhi, there is difference between Delhi and Goa. We are a state. We have to sustain our own income. Delhi is a union territory. They are getting central grant to sustain to a certain level. So maybe they are using that grant. Once you come to a state, where do you grant grant? You have to create your own grant. You have to create your own spheres of income to the स्टेट वाईज. स्वतःच रेव्हेन्यू जनरेट करून स्वतःच पैसे भरपाचे. आता पळय आमचे वी हॅव अ बजेट ऑफ 1400 कोटी एवरी इयर फॉर इलेक्ट्रिसिटी. आता तू 87% फ्री म्हणटा न्ही, 87% 1400 रुपये कितले आले? ना ना, हे तुमचे बिलिंगाचे 1400 कोटीचे बजेटाक तुमकां लायटीचे खांबे, इन्फ्रास्ट्रक्चर ओनली फॉर पेमेंट टुवर्ड्स इलेक्ट्रिसिटी. हाव बजेट ओनली पेमेंट फॉर द सप्लायर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो 1400 कोटी वी कीप असाइड टू ओनली पे द सप्लायर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी. सो 14 तेजे म्हणणें की 87% अशें तेजे म्हणटा न्ही. 87% ऑफ पीपल म्हटल्यार ताणें. ही डिडंट से 87% ऑफ द टोटल अमाउंट. वॉल्यूम कितलो आलो? अमाउंट मे बी एक कोण 200 घेता आणि कोण पे करता तो 1000 घेता. 300 युनिट जर आमी म्हटले न्ही, 300 रुपये गोंयचे तर हे म्हटले आणि वी से ही सेज अराउंड 87% ऑफ द पीपल. सो एज्यूम देर आर 6.5 lakh houses or say 7 lakh houses. 87% of 7 lakh is how much? 4 lakhs, almost 8, 5, 40. 4.5 लाख लोक जाल ना, 4.5 लाख फॅमिली जाल ना. 4.5 लाख फॅमिलीक बिल आसचें ना अशें तेजें म्हणणें न्ही. व्हेरी गुड. आमकां कितें प्रॉब्लम आसा? म्हजें म्हणणें कितें आसा, तुमचे 300 वयर येता बिल? म्हजे ते सांगता न्ही, म्हजे तीन अपार्टमेंट आसा. हांव एक रावता थंय आनी 2 बंद आसा. बंद आसा ते 80 युनिट येता आनी 100 युनिट येता. कितें फ्रीज चालू आले, लायट चालू देवाची अशें करून म्हाका बील भरपाची गरज ना. यू हॅव ऑल द रिझन टू सपोर्ट आप. नो, आय हॅव ऑल द रिझन नॉट टू सपोर्ट आप बिकॉज इज फ्री बील. हांवें ज्यो गोष्टी आसा पळय, नंबर 1 he is giving this uniformly to anybody and everybody. I have made a statement that there are 2nd, 3rd, 4th houses of people from there here. So he is giving benefit to them by taking गोवा में आपका बिल फ्री हो जाएगा. So there is no sense. They are encouraging second homes in Goa. Not there are people who are having second hand, which is a known fact. I don't have to hide. Everybody knows, you know, everybody knows that there are holiday homes in Goa, and that is why so many buildings are there, so many flats are there, so many this are there. Where these people have their this, they come in once in a month or in a year. Which that time other months they will get free. Allah, he has promised that anything below 300 units will be free. So that means he is giving them only back. This also is a perception की सध्या आम आदमी पार्टी आणि बीजेपी यांचे दोघांचे सेटिंग आसा. तू मारता कसं, हांव रट्टा सकर, हांव रट्टा मारता, तू रट्टा सकर, ती बी टीम म्हणटा. आणि सो एंटायर हांगा कॉन्सन्ट्रेशन करून काँग्रेसीक कुशीक दवरला आणि सदां आम आदमी वर्सीस बीजेपी करून दवरला तुम्ही. तशें कांय ना. सी आमकां कितें, आमी लोकां मध्ये आसा. वी आर ट्रायंग टू गिव वॉट एवर बेस्ट एज अ गव्हर्नमेंट वी कॅन परफॉर्म. वी आर ट्रायंग. आय एम नॉट सेइंग दॅट 100% आमी अचीव करता. इश्यूचे बद्दल म्हणटा तुम्ही अननेसेसरी एक बारीकसो इश्यू इतलो पेटोवन दवरलो. निलेश काब्राल
बाकीच्या इश्यूचेर यू आर नॉट सीन यू CZMP इतलो हांवें केला न्ही CZMP. इलेक्ट्रिसिटीचेर चॅलेंज दिता CZMP चॅलेंज घेवपाक तुमी कित्याक सांगिना चल या CZMP बस हांव चॅलेंज करता आमी सारके केला म्हणून CZMP हांव तालुका वायज गेल्लो तुका उगडास जाल्यार म्हाका खबर ना ना. खबर आसा आमकां हांव तालुका वायज गेल्लो थंय तेणी पॉलिटिकल मुवमेंट ना, एक debate. तेन्ना आपाचे मनीस आशिल्ले आनी तशेंच करून तेणी ते वी हॅड गॉन टू आस्क द पीपल आनी ते करपाक दिवना. सो आय हॅव ऑलरेडी टोल्ड दॅट 5,000 6,000 जी एप्लिकेशन आयला वी आर स्टुडंटायझींग वील पुट इट अप. आय एम खंय येवपाक रेडी आसा म्हाका काय प्रॉब्लम ना. आय एम रेडी टू गो एनीवेअर फॉर अ डिबेट आय हॅव नो प्रॉब्लम. नाव सी इफ यू वॉन्ट अ प्युअर डिबेट इन इंटरेस्ट ऑफ गोवा अँड गोवन्स आतां पयर ते 3 इश्यूज जाल्ले आतां तूं म्हणटलो हांव कित्याक मदीं आतां 3 इश्यूज जाले तेजेर आय वॉज फोर फ्रंट ऑफ द इश्यूज. तामनार लायन जाय म्हणून सांगतालो. हाऊ डू यू गिव इलेक्ट्रिसिटी टू पीपल ऑफ गोवा? वी डोंट जनरेट एनी इलेक्ट्रिसिटी. हार्डली एनी इलेक्ट्रिसिटी जनरेटेड इन गोवा. आणि इफ वी आर गोइंग टू कंज्यूम सो मच आमकां हाडूंक पडटली. सो वी रिक्वायर अ ग्रीड. सो आय हॅव बीन ओपन इन दॅट. सो आय हॅव टोल्ड पीपल म्हाजे कडेन कोण डिबेट केला आय वेंट टू म्हाका खंय आपयला आय वेंट डबल ट्रॅकिंगूय सपोर्ट केलो. डबल ट्रॅकिंग आय सपोर्ट केलं फॉर 2 reasons. One reason is my constituency itself is almost 8 kilometers of the double track. 6-7 kilometers of the double track is my constituency. माझ्या लोकांक कोणाक विरोध ना. वयल्यान ज्यो गोष्टी आमी इतल्यो गोष्टी आशिल्ल्यो पळय इतले वर्साचे इश्यू आशिल्ले हांव म्हाजे झगडले तेन्ना मनोहर भाई पर्रीकर आशिल्लो हांवें ताका सांगलें म्हाजे ह्यो गोष्टी जावपाक जाय वी आर गोईंग डुईंग दॅट वर्क. सेंट्रली एम्पावर्ड कमिटीन तो स्टॉल करून दवरलो प्रोजेक्ट. सी नो दॅट इज अ डिफरंट कॉस्ट. तो स्टॉल केला ताका कारणांय दिल्या जी जाका लागून यू शूड बी सेईंग सॉरी टू पीपल की बाबा आपणे रॉंग परसेप्शन दिल्लें दीस इज अ परसेप्शन. नो सी हांव तेजे वांगडा 2 वरां बसलो. तुका खबर ना आतां सांगता. ताज विमानतळान आय टूक टायम फ्रॉम देम आनी सेंट्रल आय वॉज 1-to-1 विथ माय पीपल ऑफ इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पावर सेक्रेटरी आशिल्लो बाकीचे आशिल्ले. आय टोल्ड देम वाय वी रिक्वायर द तामनार लायन. हांवें तांकां सांगलें की सी वी हॅव डन द एक्सरसायज तेच करपाक 2-2.5 वर्सां लागली टू गेट परमिशन्स. आतां तामनार लायन नाका न्ही जाल्यार आमी खंयच्यान हाडपाचें. वी आर बिलो वी आर ऑन अ डेक्कन प्लेटो इज हायर एनी सायड यू रिक्वायर on the other side of the this you require to come from that side only because you can't have a single grid. So you can pull another line from that side but the tapping of that line will be from that grid. So we require a different grid. So तांकां I convinced केला. I said आमची जी 110 लायन आसा we will dismantle if you tell us to do we will put it down. आतां तेणी 220 काड म्हणला आनी 110 काड म्हणला थंय घाल म्हणला आमकां करनाका म्हणून न्ही. आय एम टॉकिंग अबाउट डबल ट्रॅकिंग. डबल ट्रॅकिंगाचो विशय आसा पळय डबल ट्रॅकिंगाचो विशय सी फॉर मी I was talking in scenario of the track. जे existing track आशिल्ले पळय they were put long back. Then meter gauge आशिल्ली, broad gauge जाली, आता double track जाता. So there were many issues which within the double tracking which were not sorted out within the track existing track which could be sorted out only if there is a permanent infrastructure made in the particular sections. Now the contention what they have said is the ecological part from that Korean station to Oer. आता there is a height drop of almost 800 meters. Which is we are on a Deccan plateau, we are down at 0 sea level almost. From Kule, it must be around 60 mean sea level at Kule. And you have to go up almost 600 to 800 meters. And vertical length, you will have that gradient will be there only. You can't cut through a hill because your other side also is a hill only. So in nutshell, court has stopped. No, court has not stopped. It is the CEC who has given their view. CEC is Supreme Court's committee. No, but who are they? तांच्याच हाज्या Who are लागून they? सगळें जाता. ना जावंक शकना. म्हाका अल्टिमेटली दे सुप्रीम कोर्ट एम्पावर्ड कमिटी CEC एम्पावर्ड कमिटी ते येयले ते रिटायर्ड मनीस येयले बसले उलयले तांकां धाडला कोर्टान. धाडले न्ही विश्वास दवरून धाडला. ना विश्वास करून धाडले न्ही आमी सांगले न्ही तेणी रिपोर्ट करचे पयली सी वी आर ऑल्सो इलेक्टेड बॉडी वी आर नॉट कोर्ट अपॉइंटेड बॉडी वी आर इलेक्टेड बाय द पीपल ऑफ गोवा इफ वी आर रॉंग पीपल ऑफ गोवा विल टेल अस नॉट टू डू वॉट एवर दॅट्स अ डिफरंट स्टोरी पण आता जेन्ना वी आर इलेक्टेड इट इज नॉट अ इंडिव्हिज्युअल इंटरेस्ट सी वी हॅव टू सी द नॅशनल इंटरेस्ट वी हॅव टू सी स्टेट्स इंटरेस्ट वी हॅव टू सी एव्हरीथिंग. CEC has wrong decision घेतले अकॉर्डिंग टू यू. त्यांचे डिसिजन जे घेता पळय वॉट इज दॅट वॉट आय हॅव सीन इलेक्ट्रिसिटी काय सांगले तेणी कितें सांगला 220 लायन आणि 110 लायन काढ आणि 400 घाल म्हणलं खबर मध्ये. आता ते कोण सांगपा अशें कर अरे 210-20 काढली जाल्यार आमी लायट सावथाक कशें दितले. टेक्निकली इट इज नॉट पॉसिबल. आमी आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे मनशांनी तांकां बरयलां पत्र बरयलां की टेक्निकली इट इज नॉट फिजिबल टू ब्रिंग 400 kVA लायन विच इज देयर रायट नाव टू ब्रिंग इट टू साउथ गोवा
ते म्हणटा पयलीं ती लायन कर आनी लोकांक दी आनी म्हणल्यार ते कितें जालें आख्खी गोंया लायट हाडची ना. सो 220 kVA लायन तूं डिसमेंटल कर 110 कर आनी ते 400 कर ते म्हणटा. तुवें आयकोचें ना तांगेलें म्हटिल्लें कोणाचे सीईसीन सांगिल्लें आयकोवपा ना. प्रश्न टेक्निकली नॉट पॉसिबल. technically it should be possible nahi. टेक्निकली इट इज Not possible of electricity. Okay. As far as Double tracking. जे आसा पळय, see what they are saying, I made a very simple submission. It is not a new line. I told them it is not a new line. It is an existing track which is there, and at that 4.5 meters from the center of the track another track is coming. So what disturbances have been occurred because of this one track will also happen for the second track. Animals which are crossing on that side or going on that side of the track, animals will also be required to go on double track also and single track also. But in the provision of animal, they have made so many animal underpasses so that the animals will also have a benefit of going under the pass and it will become better. So they are not inclined towards it. ओके आम्ही टाइम झाला लास्ट आणि सगळ्यांना जाणं जावपा जाय म्हणून एक महत्वाचो प्रश्न. कुडचड्यार सध्या तुमचे फ्रेंडूच तुमच्या अगेन्स्ट जावपा लागल्या. आर यू फिलिंग इनसेक्युअर और यू आर फिलिंग हॅपी की चल बाबा आपुणूय कांय राजकारण्यांक तयार केले जे असेंब्ली कॉन्टेस्ट करपाक रेडी जाले. सी कितें आसा न्ही फ्रेंड म्हजे फ्रेंड तयार जाल्या म्हजे कुडचड्यार आख्ख कुडचड्यार म्हजे फ्रेंड. एक हांव एक्सेसिबल सगळ्यांक एक्सेसिबल. म्हाका फोन बालकृष्ण वडारकर इज सपोज टू बी योर वन ऑफ द बालकृष्ण वडारकर बिगेस्ट फ्रेंड कम कंपेनियन कम पॉलिटिकली थिंकिंग लाईक माइंडेड पर्सन. कितें आसता न्ही दोन गोष्टी आसता पळय. जेन्ना मनशाक एक कश्ट करनासतना तुका जेन्ना एक सीट मेळटा पळय व्हॅल्यू नासता. आतां करूं मरे कश्ट म्हाका काय प्रॉब्लम ना. कित्याक सी आय एम नॉट अ किंग. द chair given is by the people and the people will decide whether to take this chair away from me because see I am working with the people. कोण एकटो येयलो आनी उबो रावलो आनी आपण हें करतलो करूं न्ही. दिस यू कॅनॉट होल्ड ऑन द पीपल. म्हणजे हांवें सांगता म्हजे 5 बॉडी विशय आसना. तितून म्हजे फ्रेंडूय भितर म्हजे आशिल्ले पळय आसा ते एक भशेचे आसना. सो इट इज फॉर देम टू डिसायड वॉट दे वॉन्ट. बट कश्ट करनासतना ताका हांवें पोजिशनां दिली ती आतां पळया मरे फुडें कशें वयता ते. एकटो फ्रेंड म्हजो पयलीं आशिल्लो त्याने कश्ट करून हाडले आतां ताका कश्ट कितें तें कळटा. 10 वर्सां प्रत्येक आमदाराक मेळटा कुडचड्यान. तुमची 10 वर्सां सोंपता ह्या फावटी. खबर ना म्हाका 10 वर्सां सोंपता ती आतां हे 10 वर्सां सोंपता फुडें आसतली लोक दितले म्हाका. प्रत्येक आमदाराक 10 वर्सांच दिता कुडचडकार. हांव तेजेर हांव उलयना पूण हांव इतलो शुअर आसा की फुडलो टर्म भारतीय जनता पार्टीचो आमदार कुडचड्यार निलेश काब्राल जातलो. हे आयश्योरून तुका दिवं शकता. कित्याक I am with the people, I am grassroots, people know me, people know how I work and they will bring me back to power there. आणि असले अण बी तयार जाता पळय अण बी पावसान खाली जाल्यार बरी आहा खावून जाल्यार ती वयता मागीर परतून पावसान येता. असली अण बी खूब तयार जातली तेजेर म्हाका कमेंट करपाचें ना. पूण आय कॅन एश्योर यू दॅट निलेश काब्राल वील बी देअर विथ द हेल्प अँड ब्लेसिंग ऑफ माय पीपल ऑफ कुडचडे एंड अदर MLA ऑफ भारतीय जनता पार्टी. थँक्यू व्हेरी मच सर तुम्ही वेळ दिला म्हणून. ह्या आशिल्ले निलेश काब्राल ते म्हणटा फुडल्या फावटी भारतीय जनता पक्षाचो आमदार म्हणून आपूण कुडचडेच्यान निवडून येतलो विथ द ब्लेसिंग ऑफ पीपल. हे 10 वर्साचे जे जिंक्स गजाल आसा ते म्हणटा आपल्याक काय ताचेर उलोवपाचें ना. आनी सगळ्यांत म्हत्वाची जेच्या खातीर आमी इंटरव्यू केले ते म्हणटा की लायटीचेर डिबेट करपाक ते रेडी आसा. दिल्लीचे पावर मिनिस्टर गोंयान आयले उपरांत तांणी तांकां जागो सांगचो आनी येवन मेळचें. हांव सांगतलो जागो कित्याक तो म्हजो गेस्ट जालो ना गोंयांत आतां म्हणल्यार. सो जाग्याची अरेंजमेंट आनी सगळी गोष्टी हांव करतलो. आनी बट वी हॅव डिसायडेड दॅट इट वील बी ऑन मंडे द 20 म्हाका तारीख लक्ष येना. आय थिंक इट इज 26th. हय 26 तारखेक 3 आमी ती तेन्ना 3 म्हणलें आय एम ड्रॉपिंग आय एम कमिंग इन टू गोवा एट 3 o'clock. सो वी सेड 26th 3 o'clock वील फिक्स द डिबेट. 26 तारखेक 3 डिबेट करपाचे तांणी रेडी जाल्ले आसा. ते म्हणटा की ते सोयरे सो आमी तांकां जागो सांगतले. आमी मानान हाडून डिबेट जातले. तुमी पळयता द एनकाउंटर ही कार्यावळ आमी तुमचे मुखार हाडटा www.goanewsup.com ह्या वेबसायटी वरवीं. आनी चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स गोवा बायले